मोगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. हायस्कुलांत आमकां सगळेच विशय कन्नड भाशेंतल्यान, एक विशय इंग्लीश आसतालो. 5वी ते 10वी मेरेन एक विशय इंग्लीश. आनी सरस्वती विद्यालया हायस्कुलांत 7वी ते 10वी पर्यंत हांव शिकलां आनी 8वी ते 10वी पर्यंत आमकां इंग्लीश भास शिकोवंक माधव आचार्य सर आसलो. तो लांब शर्ट घालतालो आनी पुडवे न्हेसतालो, पांयांक वाणो. क्लासीन येवप आनी ताणें चड करून बसप आनी आमकां शिकोवप इंग्लिशींतल्यान. पुस्तक काडप, आमी पुस्तक घेवप आनी तें आमकां सांगतालो. आमच्या गांवांत इंग्लीश उलोवपी अशे कोणूच नात. फादर आनी भोव थोड्या लोकांक इंग्लीश भास येताली. घरांत कोंकणी, घरा भायर कन्नड मनशां लागीं कन्नड भास, कोंकणी मनशां लागीं कोंकणी भास, इंग्लीश आयकूंक येनासली. म्हणटच शाळेंत आमकां इंग्लीश सगळें तोंडपाठ करचें पडटालें. चडशें कांय समजनासलें. थोडें समजतालें, चडशें कांय समजनासलें. मागीर मास्तरान आमकां त्या इंग्लीश उतरांचो अर्थ सगळो कन्नड भाशेंतल्यान सांगप आनी त्या कन्नड भाशेंतल्यान सांगतच आमकां मागीर तो पाठ कळटालो. माधव आचार्य सर आमकां तळमळीन इंग्लीश शिकयतालो. फकत तो पाठांतल्योच वस्तू आमकां सांगिनासल्यो, हेरूय गजाली न्यूजपेपराचेर कितें खबर आयली देशांत म्हणा वा अंतरदेशी म्हळ्यार त्योय खबरो तो आमकां केन्ना केन्ना वाचून सांगतालो, केन्ना केन्ना आपल्याच उतरांनी आमकां सांगतालो. आतां आमचे 10वे क्लासीचो निमाणो दीस आनी त्या दिसा माधव आचार्याची इंग्लीश पिरियड आसली. सगळें पोर्शन सगळें संपलां आनी निमाणो दीस जाल्यान सरान कांय पाठ घेतले नात. ताणें आमकां कांय गजाली सांगल्यो. तांतली ही एक गजाल भोव म्हत्वाची. तो म्हणटालो, भुरग्यांनो, इतलीं वर्सां तुमी हे शाळेंत शिकल्यात. आज तुमचो हे शाळेंत निमाणो दीस. फाल्यां पासून तुमी हे शाळेंत येवची ना. परिक्षेक येतली पूण शिकपाक म्हूण तुमी येवची ना. इतले दीस हांगासर हे शाळेंत तुमचेर हांवें आनी हेर मास्तरांनी आनी टिचरांनी दोळो दवरला. तुमकां मार्गदर्शन केलां, तुमकां बरी बूद दिल्या, शिक्षाय दिल्या. पूण हांगासर तुमी घडये आमच्या भियाक लागून बरे भशेन वागल्यात आसतल्यात. फाल्यां पासून तुमी सगळीं मेकळीं. तुमकां दिसत तुमकां कोण पळयना देखून म्हज्यान आतां जाय तें करूंक जाता. कित्याक आतां हांव कॉलेजीक वता. कित्याक त्या काळार 10वी जातच सरळ PUC करूंक वचप आनी मागीर डिग्री कॉलेज आसली. तुमकां दिसत फाल्यांतावन तुमकां कोण पळोवची ना. ना, एक गजाल हांव तुमकां सांगतां, ती उगडासां दवरात. हे 4 वण्टी भितर एक सकत आसा आनी ती सकत तुमच्या दोळ्यांक दिश्टी पडना. ती सकत सातत्यान न चुकता तुमचेर नदर दवरून आसा. ती सकत तुमकां पळयता. तुमी कितें करतात, बरें करतात वा वायट करतात, बऱ्या मनशांचो सांगात करतात वा वायट मनशांचो सांगात धरतात, तें ती सकत पळयता. कोण तुमकां पळयोव न पळयोव,
ती सकत तुमकां पळयता हें तुमी मतीन दवरात आनी झेयात, तेन्ना तुमी बरीं मनशां जातलीं. आनी हेंच शिकप इतलीं वर्सां आमी तुमकां दिलां आनी हांवेंय तुमकां दिल्लें आसा. ही म्हजी उतरां केदींच तुमी विसरूं नाकात. परत्यान सांगता, ह्या 4 वण्टी भितर एक सकत आसा, ती सकत सगळ्यांनी आसा आनी ती सकत तुमकां पळयता आनी ती सकत तुमकां पळयता देखून तुमी बरीं भुरगीं जावंक जाय. माधव आचार्यान आमकां ते सक्तीचें नांव सांगलें ना, पूण आमकां खबर आसा ती सकत कोण? सर्वेस्पर देव. देव आमकां पळयता. ही चिंतना, ही भावना जर आमचे मतींत आसा, काळजांत आसा, कोण आमकां पळयो ना पळयो, जें कितें आमी करूंक जाय तें आमी करीत रावतले. आनी आमी केन्नाच वायट करूंक वेचिना, कित्याक देव आमकां पळयता. देवाक आमी दुखोवंक जायना, कित्याक ताणें आमकां रचल्यात, ताणें आमकां ह्या संवसारांत एका बऱ्या मिसावांक धाडल्यात आनी ते मिसाव आमी सार्थक करूंक जाय. माधव आचार्य सरान शिकयल्ले इंग्लीश पाठ आतां हांव विसरलां खंयचे पाठ आमकां आसले. एक याद आसा, पंडीत जवाहरलाल नेहरूचें स्वातंत्र्य मेळचे ते रातीं केल्लें तें भाशण, तें आमकां तो इतले उमेदीन अशें सांगतालो, व्हडलें कांय आमकां समजलेंच ना, पूण तें ताणें सांगलें म्हाका उडास आसा. हेर पाठ आतां म्हाका उडास नात, पूण हीं ताचीं उतरां निमाण्या दिसा 10वे क्लासीन ताणें दिल्लीं. हे 4 वण्टी भितर एक सकत आसा आनी ती तुमकां पळयता देखून तुमी बरीं भुरगीं जावंक जाय. ह्या एका वाक्याचो प्रभाव म्हज्या जिविताचेर पडलो आनी ह्याच प्रभावान जावं येता म्हज्या जिवितांत आज मेरेन जायतो बरो वावर देवान म्हजे कडल्यान करून घेतलो आसा आनी हांव करीत आसां. माधव आचार्य एक हिंदू मास्तर आसलो, पूण कितें फरक पडटा धर्माचो? हांगा धर्मा परस तत्वां चड म्हत्वाचीं आसता. क्रिस्तांव मास्तर म्हणजे तो व्हडलो आनी हेर धर्माचो तो ल्हान अशें हांव मानून घेना, कित्याक म्हजें चडशें शिकप हिंदू मॅनेजमेंटाच्या शाळेंत आनी कॉलेजींत जाल्लें आसा. पूण त्या वेळार आमकां शिकोवपी आनी शिकोवपीण्यो आसल्यो त्यो अश्यो बारीक चिंतपाच्यो न्हय, त्यो विशाल चिंतपाच्यो, सगळ्या धर्मांक आस्पावन घेवपी, सगळ्यांक मानान लेखपी, सगळ्यांचेर प्रिती करपी, मोग करपी. माधव आचार्य सरान म्हाका इंग्लीश शिकयलें, ताच्या परस ताणें चड देवाक दोळ्या मुखार दवरून, देवाक मान दिवन, देवाक भियेवन फुडें वच हें तत्व शिकयलें. माधव सर, देव बरें करूं. आज तुमी संवसारांत नात, पूण तुमचें तत्व आजून ह्या संवसारांत आसा आनी ह्या संवसाराक त्या तत्वाची गरज आसा. कित्याक हें तत्व घेवन जर सगळीं जिवंक लागलीं, ह्या संवसारांत मागीर कोण वायट करूंक पावचो ना. दुसरीं कितेंय करूं, हांव मरा सर तुमचें तत्व जियेतलो. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.